बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना आयज आमी क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार पाळटाव आनी हो दुसरो आयतार आमकां आमच्या सोडोंडराक तयार सांग आमकां उलो कोत्ता. तर जेजूच्या जल्माची परब बरे भाशेन जावपाक आमी आमच्या जिवितांत भितर वचूंक, आमचें कितें वायट आसा तें उमटून काडूंक, बऱ्याक साक्षी दिवंक आमी वावरूंक जेजूची कृपा आनी बळ मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपरिदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो बोडलो प्रात. ह्या पासत 32 संकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर परिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. सासनाच्या आनी काकूत सारा देवा, तुज्या पुताक आमी धावी मेळूंक वेता. संवसारी कोन्यो आमच्या वाटेर आटकोळ जायना जावच्याक सर्गीच्या जानवायेन आमचें मनां उजवाडाय. हे परी तूं आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वाटेली आमकां कोर. आमी मागता आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. इजायस प्रवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजे पोरजेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुजाल्याच्या काळजा कडेन उलयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकराचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचें फारीकपण जालें. सगल्या तिच्या खोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट खास तिणेन भोगली. एक ताळो आर्डता. अरोण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरोण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात. सगलीं फालकीं बरोवन येवं दी. दोरीक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडूं दी. सगलीं उंच खोडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगल्या लांब लांब दोंगरांचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशाकुडाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुसाल्या कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताड्यान बोब मार, भिरांती विणें बोब मार. जुदाच्या नगरांक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता.
आपल्या बडान सगलें तो आपल्या ताब्यान कोत्ता. जैताचें इनाम ताच्या बरोबर येता. ताच्या जैताची सगलीं चिनी ताचे फुड्यान वेतात. मेंढरां राखणो कसो तो आपल्या हिणांक चरयता. आपल्या हातांनी मेंढुल्यांक उखलता. तांकां आपले खांखेन मारून वत्ता आनी पोरां काडटल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. परत म्हणोया. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकोता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसान वसताली. जबाब. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफोड पिकाड. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. भाग्योंत पेद्रूचे दुसरे चिटीवेलें वाचप. मोगाच्या भावां भयणीनो, ही ओस्त तुमी कदींच विसरूंक फावना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन. कांय जाणां तो काळाव कोत्ता म्हूण सांगीत, पूण सर्वेस्पर आपणें बासायलां तें पाळूंक काळाव करिना. तो तुमकां सोंसणिकायेन वेंगयता, कित्याक कोणाचेंच निसणटण ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाल बदल्लली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. त्या दिसा मळब घोणघोणान नाच जातलें. सृश्टीचे धातू उज्यान कोडोन वेतले. पृथ्वीचो आनी तातूंत आसलेल्या सोकटांचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मळब उक्तें जावन नाच जातलें आनी सृश्टीचें धातू लासून कोडटलें, तो देवाचो दीस बेगीन पावूं म्हूण आशेन रावात. आनी सगलें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भक्तिवंत जावंक जाय. आमी नव्या मळबाची आनी नवे पृथ्वीची वाड पळयता. कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण वसतलें. देखून प्रितीच्या भावां भयणीनो, ते म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक तांकतात तितले उमेदीन निश्कळपणान आनी गुन्यांवां विणें जिवंक वावरात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात. ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्खे मनशाकूड देवाचें तारण पळयतलें. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं, तुमचे सव्य आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया.
देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे शिवोटमान सुरू जाता अशें इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुतांक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो वरण्यान आड्डोडेल्यांचो थाळो, सोरेस्पराचो मारोग तयार करात. ताच्यो वाटो नीत करात. तर पातकांचे भोगसणे मेळचे खातीर जिवीत बदलणेचें स्नान परगटून आयिल्लो जुवांव ओरोण्यान दिश्टी पडलो. आख्खो जुदियेचो प्रांत आनी जेरुसलेमाचो सगलो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो आनी आपली पातकां सांगून जॉर्डन नदीन ताच्या हातांतलें ते स्नान घेतालो. जुवांव उंटाचे लोळयेचे आंगावळे न्हेसतालो आनी थोळ आनी रानवटी मोव कान जियेतालो. भाशण करतना ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान म्हजें वन भोलवंत एकलो येता. सरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हांव तुमकां उदकांत स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित आत्म्यान स्नान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, आमचे लागीं आयज काल सगल्या लागीं सेलफोन आहा वो टेलिफोन आहा आनी ह्या सेलफोना वरवीं आमच्यान मनशाक डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करूं येता. खंयसरूय जावं आमच्या गोंयांत, जावं आमच्या इंडियेक, जावं परदेसान, भायल्या गांवांत, हांगासर सान कोणाकूय कॉन्टेक्ट करूं. पूण अशें पयले सान नासलें. जेन्ना टेलिफोन इन्वेंट केल्लो पळय तेन्ना आमी कोणाक फोन करता जाल्यार आमी पयलो टेलिफोन ऑपरेटराक फोन करचो पडटालो. तो टेलिफोन ऑपरेटर मागीर दुसऱ्यांक कनेक्ट करूंक दितालो, जाचे लागीं आमी उलोवंक जाय पळय ताचे लागीं. आनी मागीर आमी थिंगासान थंयसर तो कनेक्शन करतात ताचे लागीं, त्या मनशा लागीं खंयसरूय आसूं ताचे लागीं आमी उलयताले. अशें जालें जेन्ना टेलिफोन इन्वेंट केल्लो पळय तेन्ना. तो कनेक्टर जालो, टेलिफोन ऑपरेटर. प्रितीच्या भणी भावनो, आतांच आमी पॅन्डेमिकान आसा. जेन्ना हे कोरोना वायरस कोवीड-19 ही पिडा सुरू जाता सगल्यांक भिरांत पडली. सगलो हांगासरलो गोंयचो लोक, आपणाचे जो कोण मायग्रंट्स आसलो तो भायलो लोक हांगासर गोंया आयिल्लो काम करूंक पळय तो आपणाच्या घरा वचोंक सुरू केलें. आनी जायतीं जाणां थंयसर वेतालीं. जावं घोडेक बाशीचेर बस स्टॉप बस आसा पळय थंयसर जायतो लोक भोट्टालो राशींनी रावतालो घरा वचोंक, आपणाच्या घरा वचोंक. जावं ट्रेनीचेर रेल्वे स्टेशन भरताले लोकांनी. लोक आशेतालो आपणाच्या घरा वचोंक, आमी आमच्या घरा वचोन सुसेगाद रावया, आमच्या फॅमिली सांगाता रावया. आनी जायतीं जाणां लायन करून आनी आमी सगल्यांनी पळयलां कितलो लोक थंयसर रावतालो आपणाच्या घरा परतून वचूंक. कित्याक लोकांक भिरांत आयलेली. आनी असल्या वेळार थंयसर रावतालो पळय तेन्ना कितले 1 दीस 2 दीस पासून रावपाक पडलें लोकांक. तांकां खांक ना, जेवण ना, कांय ना. जायतीं आमचीं भाव भयणां उदार मनान उदार काळजान वचोन ताका जेवणाचें पॅकेट व्हरोन ताका दितालीं, ताका जेवणाच्यो वस्तू तांकां दितालीं, ताका खावळ दितालीं. वेतना पासून ट्रेनीन बसीन वेतना पासून तांकां कितें ना कितें दिवन धाडटालीं. कितलीं उदार मनाचीं मनशां आमचेच मदलीं तांकां पावतालीं. आनी तांच्या आदारान जायतीं जाणां आपणाच्या घरा सालामती पावल्यात. ताणें व्हरोन तांकां पावयल्यान ती पावोवपाक लागून ताणीं बारी वावुरला. ताका टिकेट दिवंक, तांकां पयशे दिवंक, टिकेट काडूंक आनी ह्या वरवीं ताच्या घरच्यांक मेळूंक आमच्याच लोकांन कितलो आदार तांकां दिला. तांकां कनेक्ट केल्यान ह्या लोकांक आनी तांच्या घरच्या लोकां मदें कनेक्शन करून हाडलां. जावं पयशांचो आदार दिवन, जेवणाचो आदार दिवन, जावं दुसरो वावर करून. प्रितीच्या भणी भावनो, मनीस स्कूल पातकान बुडलेलें पळय तेन्ना देवान ताका साडूंक ना. देवान कनेक्शन दिलें तांकां. आपूण आयलो, आपूण तुमकां सोडवंडार दितलो, आपूण तुमकां ह्या वायटांतली मेकळीं करतलो. हेंच की आमी पयले वाचपान आयकलां इसायास प्रवाद्याचेर. एक ताळो ओरोण्यान आड्डोतलो ताळो हीच खबर करता. वाट तयार करात. आनी शिवोटमान पळयता जॉन बाप्टिस्ट ओरोण्यान देवाक
देव लोकांक उलो कोत्ता. जागृत रावात, उठात, बोगसणे मागात, मन बदलात, काळ पावलो, लागीं पावलो, पातक सोडात. प्रितीच्या भणी भावनो, जेजूच्या जल्माची परब आनीक 3 सुमाना आसात. हें दुसरें, तिसरें आनी चवथें क्रिस्त येण्याचो आयतार उरला. मागीर जेजूच्या जल्माची परब आमी संभ्रमतले. ही जल्माचे परबेक आमी फावो ती तयारी करूंक आमच्या जिविताचें नदर मारूंक गरजेचें आनी आमचें कनेक्शन देवा कडेन घोट करूंक गरजेचें. हेंच कनेक्शन घोट करपाक जॉन बाप्तिस्ट इस्रायल पोचेक उलो कोत्ता. जेन्ना स्नान घेवंक येतालीं ताचे लागच्यान ताका म्हणटा मन बदलात. हीच ताचीं उतरां आमच्याय कानार हाडुया आनी ह्या काळार क्रिस्त येण्याच्या काळार आमच्या जिविताचें नदर मारूया आनी जें कितें आमचें कनेक्शन देवा कडेन तुटलां तें परतून आमी बांदया आनी परतून हो संबंद घोट करुया आनी खुशाल कालचान जेजूक आमच्या कालचांनी जल्माक हाडुया. आमेन. सगलीं उबे रावया आनी आमचो भाट एकाच देवा सवे उच्चारुया. सत म्हणटा देवा सोर पदीदार बापाक, स्वर्गान आनी पितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पयत आत्म्या वरवीं गोरवीं समलो, आंकवार मरी थंय जल्मलो, बॉस पिला काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निपी किपिलो, तो मेल्यांतलो मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. स्वत मानता पयत आत्म्यांक, कातोलीक पयत सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. थोडेश्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. आमचे पवित्र सभेचे फुडारी जेजू बऱ्या गवण्याच्या पावलांनी चलून आपले पुर्जेक देवाच्या दयाळ मोगाचे आनी बुजवणेचे दूत आनी गोवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्यान भर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमचे सरकारी वडील सोर धर्माच्या मनशां मदें भेदभावाची दुर्गा घालिना जावं, पूण निती स्वताच्या मार्गार चलून शांती आनी एकचार बांदपाच्यो वाटो सोदूंक तांकां जाणवायेन भर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमचें सेवाधर्मीक नवें वर्स सुरू जालां. ह्या स्वयंभावर्त्या जिविताच्या झोरींतल्यान आमकां मेळटली कृपा घेवन आमचें जिवीत दिसान दीस पातकावीण आनी भक्तिवंत जावंक आमकां कृपेन भर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. हो क्रिस्त येण्याचो काळ देवान आमकां फावो केल्लें देणें म्हूण उपकारी काळजान वळखून ह्या काळान देवाचें उतर आमकां आपयता ते जिविताचे नवसरणेक आयती रावूंक आनी सोमयांक घेवंक आमच्या काळजाची वाट नीट करूंक आमकां उजवाडान भर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. हो मोगल बापा, थोड्योश्यो गरजो तुज्या मुखार घाल्यात. ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार आमच्या जिवितांत आमी नदर मारूंक, वायट सोडूंक आनी बऱ्याक आमी गोवायसांक आमकां कृपा आनी बळ फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Kalvarazoyon, onot baba, vidicer poron, atazada,
Tigros mata, Mogal Papa, Doyal Nodre, Ibetoni, Manuntuge, Ibetoni, Manuntuge. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर परिरात देवपाक मानत असलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयत सुवेच्या आदवाक सोरेस्पोर मानून घेवंक. दोयल बाप्पा, खालत्या कालसांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय ह्या भेटोवणे वरवीं पसोवन सान आमच्या सोर गोरसांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सोळेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया, आमी ती सोरेस्पोरा थंय उबारता. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया, ओय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्पोरा पवित्र बापा, सोर परिदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कलयांनी सोदताय, आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देव दिता बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कित्तोन आमी निरोन तरी गायता. Povit, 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 dolbaranco sorvespor tu, sorgani संसार bola तुझ्या वैभवान उमसुर्गी तुका जोय जोय. Sorvesporaचे नावी येता ताका जोय, उमसुर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवितून सगल्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आदलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे भक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनच्या पासत ते वारतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गुट परगोटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडूयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणेची काल्स आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक
पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सोरेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेचे पयत सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत पाडय. पुनोवन जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसुलीत म्हाका मोल पोलवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पती सांगाती, भाग्यवन दोदुता, भाग्यवन जुजे वास आनी सोर काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर परिदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुडुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून अजिवितान सोसकाय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दोतोतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयत सुबेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù tak wiel ami Vater, tacia dziwana mi dziwi. Gesù tak wiel ami Vater, tacia dziwana mi dziwi. Tak wielala moja Bapa, pisała dla mojej mogan. Odik volvond, korcia monan, Vater beta gorze ma pan. Gesù tak wiel ami Vater, tacia dziwana mi dziwi. Gesù tak wiel ami Vater, tacia dziwana mi dziwi. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सोगटो परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी
म्हज्या कालसांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या कालसांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या ओत्मेक पसणांक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुठांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूच्या जानवायेन मोल करूंक आनी सोर्गीच्या डेण्यांक लोबदूंक आमकां शिकय. आमी मागता जे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सव्या आसूं आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार.